जीसस. मोगळा सोम्या हो वेळ तुझ्या पवित्र हातांनी आमी समर्पण दिता. आमकांच तुझ्या हातांनी समर्पण दिता. आमी आजचो जागो आमचें हें माध्यम सगळें तुज्या हातांत तूं घे आनी आमच्या सांगाता उलय. पवित्रत्म्या तुका स्वागत हांगासर. आमची काळजां तूं उजवाडाय. आमच्या मतींचेर तुजो प्रकाश घाल आनी आमकां कॉन्सन्ट्रेशन दी. तुज्या उतरांत हांव शिकोवंक तूं साध्य कर. तुज्या उतरांत हांव आमचे कडेन उलय. कितें उडास दवरी जें म्हणलें तूं आमच्या मतींत घाल आनी खंयचें आमी शिकोन आमी मागास जंय ह्या सभेंत आमकां पळोवंक साध्य जावंक आनी आशिर्वाद जावंक आनी दुसऱ्यांक आमी आशिर्वाद आमकां तें आशिर्वाद जाता आसतना आमी दुसऱ्यांक आशिर्वाद जावंक ही सभा एक प्रभाव घालची सभा जावंक ह्या शहराचेर आनी आमकां त्या पयल्या सभेंत आसलें तेंच उज्जीवन तेंच पवित्रत्म्याचो सांगात पवित्रत्म्याचें वर्ती तें कृत्य आमकां पळोवंक जायशें तूंच आमकां आमचें तें आशा घाल. आमचें तें समर्पण करूंक मोल बांदूंक आमकां तूं साध्य कर आनी तुज्या कृपे वरवीं आमी तो एक संतोशाचें तें एक दादोसकायचें तें एक फुलफिलमेंट तुज्या सर प्रॉमिसांचें आनी आमच्या आशेचें तुजें थंय आमी पातयेत आसतना सोम्या कर म्हूण आमी मागता हें सर्व जेजूच्या भोव पवित्र नांवान आमेन. ओके. 6 अध्याय आमी आखेर केलो. 6 अध्यायांत आमी पळयलें फिलिप्पींत सांत पावलाचे दुसरें तें मिसांव पयन तें आरंभ जाल्लें आनी फिलिप्पी पर्यंत ताणें पावचें. तें फिलिप्पींत थंयसर देवान व्हरतें अद्भुत करचें. तांणी आराधन करता आसतना तांणी स्तुती करता आसतना तांकां न्हिदोंक जायनासलें तरी तांणी कंत करिनासतना दुखांत रावनासतना बदलाक ती न्हीद येनासले तळा तांच्या दुखी वरवीं आनी तांच्या पांयांक हातापांयांक ते खोडे आसले वरवीं तांकां न्हीद येनासले ते दळाय ते कितें करतात सोम्याक ते उलो मारतात. सोम्याचें नांव ते वाखणटात आनी तशा मोदेगात तांणी एक्सपेक्ट करिनासलें तसलें एक व्हड अजाप सोम्यान करचें तांकां पळोवंक मेळटा. पवित्रत्म्यान करचें तें गॉड सरप्रायझस तें. ओके. सो गॉड सरप्रायझस देम बाय गिवींग वॉट दे डीड नॉट एक्सपेक्ट. आनी तांणी स्तुती केल्लें या तांणी आराधन केल्लें तांणी मागणें केल्लें तें थंयसर अजाप जावचे खातीर न्ही बगार देवाची स्तुती करचे खातीर देवान तांकां आपोवन हाडिल्लें थंयसर आनी तांकां ते खंडीत तांकां उडासाक येता. देवा तुवें आमकां हांगासर आपोवन हाडिल्लें आमकां दर्शन दाखयल्लें मॅसिडोनियाच्या त्या मनशान आमकां आपोवचें आमी पळयल्लें आनी तुज्या प्रेरणाकाल तुवें आमकां आपोवचें म्हणून आमकां कळीत जावन ह्या उक्त्या दारांतल्यान आमी पाचार जावन भितर आयिल्ले हांव ह्या सर्वा खातीर तुका आमी अर्गां दिता. तुजी आमी स्तुती करता. तूं महान देव सर सत्यवंत आनी आमकां कितें हांगा हें सोंसूंक फावो जालां की तांतूंत तावणी तूं तुज्या नांवाक महिमा जावचें बरी आनी तुवें आमकां दिल्लें तें दर्शन तूं फुलफील करताय म्हणल्यार आमकां बरोसो आसा म्हणल्यार त्या अर्थान ते देवाची स्तुती करता आसतना देव तांकां सरप्रायज करता आनी देव थंयसर उज्जीवन धरता. देव एक सभा स्थापन करतात. सभेचें स्थापन ऑलरेडी जालां थंयसर लिडियाच्या घरांत फिलिप्पींत तें दार उक्तें जाल्लें तें घर उक्तें जाल्लें लिडियाचें काळीज उक्तें जाल्लें आनी त्या सभेक हांगासर आनी एक कुटाम सगळें कुटाम सैरा दैरा सांगाता म्हणलें बरी ताची ऑफकोर्स सैरा दैरा म्हूण थंयसर बरोवना कॉर्नेलियसाच्या घरांत थंय सैरा दैरा विशांत थंयसर बरयल्लें ताचें इश्ट मत ताचें सैरा दैरा सगळ्यांक ताणें आपोवन हाडिल्लें म्हूण सांगून पूण हांगासर आसलीं सगळ्यां ताच्या घरचे सगळ्यां ती सोम्या थंय येवचें आमी पळयता आनी ताच्या उपरांत थंय तांकां कितें करतात तांकां ते रिक्वेस्ट करतात तांचे अधिकारी दया करून आमचे प्रांत सोडून तुमी वसा म्हूण सांगून देवान थंयसर काम करचें आसलें केलां आनी उपरांत थंयसर आसल्यान तावन देव मुखार तें काम मुखारसून व्हरता. सो मॅसिडोनियाची ह्या फिलिप्पीची सभा ती वाडटा व्हड जाता एक व्हडत्या एक दिवची सभा ती जाता म्हणल्यार आमी पळयता. फिलिप्पी घरांक बरयल्ल्या पत्रांत पळयता आपोस्तलांच्या कृत्यांत पळयता हेरे कडेन फिलिप्पी घरा विशांत मॅसिडोनियाच्या सभे विशांत होगळसूंचें पावलान तें सगळें आमी पळयता. तसली एक सभा थंयसर आरंभ जाता ह्या दुसऱ्या मिसांव पयणांत सांत पावलाच्या आनी थंय तांकां वचोंक सांगिल्ल्याक ते थंय भायर सरन वेतात. आतां फुडें ते दुसरें पैन मुखारसून येता आनी तांचे फस्ट स्टॉप फिलिप्पी जागो सोडून
मुखार वता आसतना लिडियाच्या घरांत हांव थंय मुखार वता आसतना तांचे नेक्स्ट स्टॉप जावन आसा तेसलोनिका. ओके, तेसलोनिकांत ती एक सभा स्थापन जावची आमी पळयता. तेसलोनिका घरांक पत्र बरोवचें पळयता. सो थंयसर कोण पावतात? पावल, सिलास आनी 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 लूक ते बायसन चलतात थंय सावन आनी वेतात तेसलोनिका सभेंत. सो आज हे आरंभ करता आसतना एक उतार म्हाका उडास आयलें. कित्याक म्हळ्यार मुखार आमी पळयता आसतना सांपावलाक देवान आपडटा आसतना तो दगदुसो जावन आसलो, सभेक दगदुसो जावन आसलो. आनी ताका सोम्यान आपड ताका कुड्डो करन ताका सर्गींचें एक दर्शन दिवन ताचे सर ते आत्मीक दोळे उक्ते करन ताका एक आपोवणें दिता आसतना तो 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 थंय त्या दामास्कस शारांत तो आसच्या त्या वेळाचेर अनानियासाक तो धाडटा थंयसर. ताचो एकलो सेवक विंसनार सेवक पवित्र आत्म्याक भोव लागशिल्ल्या रितीन स्पंदन करना आसलो. ताचे सांगाता एकवटान आसलो, मागण्यांत आसलो. तसल्याक देव आपयता आनी सांगता अनानियस तूं वच. म्हळ्यार हांगासर ताचो सगळो एड्रेस खंयसर आसा तो म्हूण सांगता. थंयसर तो मागोन आसा सावल तार्साचो सावल. एकचपणी वो कावज येता आसतना वो भियेत आसतना सोम्या तूं कोणा सरशीन म्हाका धाडटाय वो कश्टुसो दोगदुसो जेरुजलेमांत हांव ताचे तो पत्रांक घेवन आयला, अधिकार पत्रांक घेवन आयला आनी कश्टुच्या खातीर वोडनोरच्या खातीर बंदेन घालच्या खातीर सगळ्या खातीर म्हूण सांगून. आनी त्या दाळा सोमी ताका एक उतार सांगता. कितें ताका सांगता? ताका ह्या कोणाक सावलाक ताणें म्हजे खातीर कितलें सर सोसूंक आसा, कितलें चड दगदनी सोसूंक आसा तें सकड ताका हांवें कळीत केलां. ताका कळीत आसा म्हजे खातीर, म्हज्या नांवा खातीर कितलें ताणें सोसूंक आसा म्हूण सांग. सो तें आज म्हाका उडासाक आयलें आनी ही स्टडी करता आसतना हाचेर अध्ययन करता आसतना आनी मुखार आमी पळयता तेंच आमकां गोत्तू आसा. सांपावलाक कितलें सर ताणें सोसूंक पडलें, ताणें कश्ट दगदडी सोसूंक पडलें. ताका मार्न मेला म्हूण सोडलें. शीप तो मस्त सांगता जर्मनांनी ताका मारचें आनी कितें पुरा सकड बंदेंत घालचें. हरयेक तो मागीर कोरींत घरांक बरोवन तो सांगता. ओके, सो हांगासर तेसलोनिकाक तो पावता आसतना सो दीस प्लेस सो पश्चिम दिशेन ह्या फिलिपी टावन वेस्टवर्ड इट इज 160 किलोमिटर्स म्हणून कमेंटेटर्स सांगतात. और आमी हिस्ट्रींत पळोवचें जाल्यार या गुगलान सर्च करून पळोवचें जाल्यार आमकां थंय तावन 160 किलोमिटर्स सादारण हांगा तावन कोडयाळ तावन आमच्या मंगळूर शहरा तावन हासन पावचें इतलें तितलें पयसल्या त्या शहराक ते सांपावल पवित्रत्म्यान त्या पवित्रत्म्याच्या लिडिंगांत तो चलता. ओके, आमगे खंडीत तें परत आमकां दाखोवना जाल्यार आमकां कळीत आसा पवित्रत्म्यान बरयलें अरंभार आमकां दाखयलें. त्या शहराक वचोंक भायर सरतना पवित्रत्म्यान तांकां ना म्हळें, तांकां परमिशन मेळों ना. उपरांत परमिशन मेळ्ळें. फिलिपींत सभा स्थापन जाली आनी थंय तावन तेसलोनिकाक ते भायर सरतात. थंय वचून पावतात 160 किलोमिटर्स. ओके, थंयसर ते वचून पावतात. फर्स्ट वर्सांत आमी वाचता. उपरांत आम्फिपोलिसांतल्यान पैन करून ते तेसलोनिकाक येवन पावले. ओके, 160 किलोमिटर हांगासर बरोवना. ते स्टडी करता आसतना कळटा तितले पयस ते पैन करून थंयसर पावले. आनी हांगा जुदेवांचें एक सिनोगोग आसलें. आमी एक फावटी हांगासर कितें पळयता पावल ताची एक स्ट्रॅटजी करून घेता. तो हर एका जाग्याक, हर एका शहराक, हर एका व्हडल्या प्रमुख एका केंद्राक वचून पावता आसतना थंयसर सिनेगोग आसात जाल्यार पयले तांचे कॉन्टॅक्ट पॉयंट जावन आसा सुवार्ता व्हरून वचोंक त्या सिनेगोगांत. कित्याक सिनेगोगांत तांकां वचोंक जाता ते जुदेव जाल्ले वरवीं थंयसर वचोन थंयसर तांकां एक ऑडियन्स मेळटा स्टार्ट करूंक, तांचे मिसां वावर स्टार्ट करूंक. कित्याक ताचें काळीज केदाळें तांचे खातीर पेसडटलें. ताका स्पेसिफिकली जुदेव न्हय आसल्या लोकांक एक आपोस्तल जावन देवान आपयलां वय जाल्यार ताचें काळीज तांचे सरशिणी वता. तांणी निराकरशिल्लें त्या दाळा ते तांकां स्पेसिफिकली सांगून दुसरे कडेन वेचें आमी पळयता. सो तेसलोनिकांत हांगा जुदेवांचें एक सिनेगोग आसलें
पावल आपले दस्तुरे प्रमाणे परतून हांगासर बरयलां दस्तुरे प्रमाणे एज ए हॅबीट ताचे एक एज ए स्ट्रॅटजी तो करतलो कशें करतालो 3 साबताच्या दिसांनी तांचे जमाते गेलो आनी पवित्र पुस्तकाच्या आदारार तांचे लागीं तर्क करी लागलो. सो 3 साबत 3 हप्ते थंयसर हर एका सोनवारा दीस थंयसर वचून तांकां तो सुवार्ता प्रगट करी लागलो. कितें म्हणून क्रिस्तान कश्ट मरण सोंसची आनी मेल्ल्यांतलो जिवन जावची गरज आसली म्हणून ताणें तांकां विवर दिलो आनी रुजूकरणी दाखयलें. ताणें म्हळें हांव तुमकां प्रगट करता तो जेजूस क्रिस्त. ओके, ते क्रिस्त मेस्सिया एक बसयल्लो सोडवणदार तो म्हणून तो सांगता. ते तांकां बसयल्लें गोत आसा ते राखून रावल्ले पूण असल्या रितीन तो येता म्हूण तांकां कळीत नासलें. एक कावण्यांत त्या दुबळ्या त्या एक सुताऱ्याचो पूत जावन त्या एका जाग्याचेर तो जल्मोन येता आनी तांणी चिंतन नासल्या रितीन तो आयिल्लो पळयत आसतना. ऑफकोर्स तांणी प्रवाद आनी पळयल्लें जाल्यार आनी सोदुल्लें जाल्यार मस्त संगती तांकां कळत्यो आसल्यो. थोड्यांक कशें प्रत्येक तरान कळीत जालें म्हूण सांगून सिम्यांक कळीत जालें, त्या स्त्रियेक अन्ना म्हणल्यार स्त्रियेक कळीत जालें, त्या शेपर्ड्स ते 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 गोवळी तांकां कळीत जालें, त्या जाणट्यांक कळीत जालें, मस्त जाणांक कळीत जालें. ओके, मस्त जाणांक कळीत जालें. कोण राखून आसले आनी थोड्यांक देवान तेय राखून आसले खंडीत तांकां देखून देव दुता मुखांतर कळीत करता आनी तांकां सगळ्यांक कळीत जालें. पूण प्रगट जाता आसतना जुआंव बाप्तिस्त ताका प्रगट करता आनी ताचे तावन ती सुवार्ता तो एक ताळो जावन ताका तो वळख करून दिवचो जावन सोम्याची वाट तयार करतलो जावन तो सकड जुदेव लोकांक तो कळीत करतना सबार ताका वळखतात. ताच्यात तशीच जेजूस अशी येतात आनी सबार वळखतात. पूण कितें सांगता फर्स्ट जुआंवच्या वांजनांत पयल्या अध्यायांत 11व्या वचनांत सांगता ताच्याच लोकां सरशीं तो आयलो, ताच्याच परजे सरशीं, पूण ताका तांणी स्विकार केलो ना. पूण कोणें ताका स्विकार केलो तांकां हर एकल्याक ताणें देवाची भुरगीं जावचो अधिकार दिलो म्हूण सांगून. आनी तशें तो ते सबार जाण ताका राखून आयिल्ले पूण ताका ह्या रितीर तो येता म्हूण तांणी तांकां स्विकार करूंक कशें जालें. तांणी चिंतलें व्हड मैमेन पोद्वेन रायाळ वैभवान दबाजान तो येता म्हणून सांगून तांणी चिंतलें. ओके, तशें येवं नासलो पूण तस्सो तो बसयलो सोडवणदार म्हणून हांगासर सांब पावलो तांकां तो सांगता, तांकां रुजू करून सांगता, तांकां विवरावन सांगता, तांकां तर्क करून सांगता आनी हर एक तो सांगता. ताणें म्हळें हांव तुमकां प्रगट करता तो जेजूस क्रिस्त. तांचे मदल्या थोड्यांनी सतमनलें आनी पावला आनी सिलासाचो सांगात धरलो. तशें जायते देवबिरांतीचे ग्रेक आनी सबार मंथनाच्यो स्त्रियोय तांचे सांगाता मेळ्ळ्यो. ओके, देवान थंयसर तांकां तयार करून दवरले आमी पळयता. हर एका जाग्याचेर ते वता आसतना देवान पयलेंच थंयसर जण तयार करून दवरल्या. थंयसर तें पीक तांकां लुवंक तयार आसा पूण तांणी तें वसा जाय, तांणी ती मेहनत करी जाय, तांणी ती सुवार्ता प्रगट करी जाय आनी तेंच सांब पावला कळीत जाल्लें आनी सांब पावल तशें करचें आमी पळयता. आनी थंयसर सबार तांचे मदल्या थोड्यांनी सतमंतले आनी पावला सिलास सांगात धरलो. तशें जायते बिरांतीचे ग्रेक आनी सबार मंथनाच्यो स्त्रियोय तांचे सांगाता मेळ्ळ्यो म्हणून आमी पळयता. ओके, थंयसर देवान तांकां तांच्या मिनतेक प्रतिफळ ताणें थंयसर दिलें. 5व्या वचनाक आमी येता आसतना थंयसर आमी पळयता हर एक कडेन जावचें बरीच जुदेव मोसरान भरतात. जुदेव तांचे उतार जेजूक स्विकार करनासले तसले त्या वेळाचेर आतांय हांगासर तसले मस्त जाण आसात. पूण थोडे थंयसर त्या बचावाच्या वाटेर येतात. देव तांकां तांचे सरशीन हाडटा पूण हेर थोडे ते आसले ते सुवार्ता स्विकार करनासले बचावाच्या वाटेचेर येवंक थंयसर तयार नासले, रिपेंटन्साक वचोंक तयार नासले ते मोसरान भरतात आनी गांवार भोंवतेल्या थोड्या चंडाळांक तांणी एकठांय केले आनी गलाटो करून शहर सगळें उसांबळ केलें. ओके, तसले मनीस ते गलाटो करचे तसले क्रिमिनल टायपाचे पुंडा मोवाली टायप तसल्यांक ते हाडटात
तसल्यांक ते झगडें करतल्यांक ते मुखार हाडटात आनी तांणी गालाटो जावचे बरी थंयसर हेरांकय उसांबळ करचे बरी सगळे शहर उसांबळ जायशें तांणी केलें गलाटो करून आनी पावलाक आनी सिलासाक सोदूंक आनी उपरांत लोकां हुजीर तांकां उबें करूंक ते जेसनाच्या घरा गेले ओके पूण थंय तांकां तें मेळ्ळें नासले वरवीं जेसनाक आनी थोड्या भावांक अधिकाऱ्यां हुजीर तांणी व्हड धाडलें ओके जेसन म्हणलो तांच्या घरांत ते थंयसर मिटिंगांनी करताले सांगता ते ताचें घर त्या सिनेगोगाच्या अधिकाऱ्याच्या सिनेगोगाच्या बगलेनंत आसलें घर तें म्हणलें आमी समजता ओके थंय तांकां ते कोणाक ह्या लोकांक पुरा गलाटो करूंक सगळ्यांक पुरा उसांबळ करून ते हाडटात त्या घरा थंयसर केदाळे मिटिंगां जातालीं सो थंयसर येता आसतना कितें करतात थंयसर ते सिलास आनी पावल तांकां मेळनात देखून ते कितें करतात जेसनाक आनी थोड्या भावांक अधिकाऱ्या हुजीर ते वोडन हाडटात आनी बॉब घालून म्हणटात संवसार सगळो उसांबळ केल्ले हे मनीस हांगाय आयल्यात दोज हू टर्न द वर्ल्ड अपसायड डावन तसले ते हांगासरी येवन पावल्यात कसले एक टेस्टिमनी ओके कसली एक टेस्टिमनी तांचे विशयान सगळो संवसार वयर पोंदा करतले कशें कित्याक तांच्या उतरां मरिफात तांच्या संदेशा मरिफात तांच्या जिविता मुखांतर तांचे थंय बरोल्ल्या पवित्र आत्म्याच्या त्या सत्ते मुखांतर तांणी अजापां करचे मुखांतर पिडा गूण करचे उपरांत देवसरांक दावणवचे मुखांतर तांची साक्ष जावन थंयसर देवाचें वर्तें काम जाता आसतना थंयसर संवसार सगळो वयर पोंदा जाता तसली एक टेस्टिमनी आज आमकां सगळ्यांक जाय आमचे थंय जाय देखून आमचे ते एक मागणें आज तर चावी आमी सोदता आसतना त्या थंयसर कितें जातालें तें असली एक टेस्टिमनी आमचे थंय आसोंक आमी मागचें देवा तसली एक टेस्टिमनी आमकां जायली संवसार वयर पोंदा करतले सूख रितीन न्ही गलाटो करणं न्ही असमाधान हाडणं न्ही आतांचे राजकारणी कितें करतात इलेक्शनाच्या वेळाचेर त्या रितीन न्ही बगार देवाचो मोग थंयसर हाडून देवाचे राजवट आनी काळोखाचे राजवट दोन ती किंगडम्स आमी म्हणटा ती राजवट राजां ती एकामेकाक मुखामुखी जाता आसतना थंयसर घर्शण ते आत्मीक संगतीचें त्या सक्तेचें तें घर्शण जाता काळोखाच्या संगतीक थंयसर अधिकार तांच्या अधिकाराचेर थंयसर आक्रमण जाता आसतना ते विबाडचें तांणी उसांबळ जावचें मुखार रावचें झगडें करूंक येवचें तें सहजल्लें जावन आसा सो तशेंच हांगासर जावचें आमी पळयता पूण तांची टेस्टिमनी तांणी तें बरें करचें जेजू कितें करीत गेलो 10व्या अध्यायांत ॲक्ट्स चॅप्टर 10:38 आमी वाचता जेजू सगळ्यांनींतल्यान गांव बरें करीत गेलो आनी देवसराच्या हातांत हातोटीत आसल्ल्यांक तो बरें करीत गेलो म्हूण आनी हें तशें केल्ले वरवीं थंयसर ते सगळो संवसार ते वयर पोंदा करचे म्हूण सांगतात हांगा येवन पावल्यात तांकां आपल्या घरांत कोणें जेसनान प्रवेश दिला म्हूण ते सांगतात हेच ते जेजू नांवाचो आनी एकलो राय आसा म्हूण सांगून चक्रवर्तीचो हुक्म मोडतले ह्या उतरांनी तांणी लोकांक आनी शहराच्या अधिकाऱ्यांक साळवयले अधिकाऱ्यांनी जेसना लागची आनी हेरां लागची जामीन घेतली आनी तांकां वसूंक सोडलें ओके सो कितें करतात हांगासर ते फोटी सांगतात कित्याक म्हळ्यार ह्या सुवार्ते विशयांत तांकां चड सांगूंक जायना कितें जाता पिडेस्त गूण जातात कितें जाता देवसार लागले सुटतात कितें जाता समाधान येता हें सक्कड सत अजापान जातात तें पुरो सक्कड जाता पूण तांकां मोडना तांचे म्हणलो लोक जुदेव तांच्या मिटिंगांनी येनातले तांचो पटलाव करिनातले तांची एका रितीन तांची समर्थ सोडून ते वेतात म्हणलेले ते एक भिरांत आनी मोसोर ते बरो न्हू तांची ते सांगतात कितें जेजू म्हणलो आनी एकलो राय आसा आनी आमच्या रायाक ह्या चक्रवर्तीक ताच्या हुक्मेक ताच्या अधिकाराक ते खाल जायनात आनी देखून ते तांकां पयस करतात तांणी उसांबळ जायशें करतात तांणी रायाक मान दिनातले बरी करतात म्हूण सांगून हुक्मो तांच्यो पाळिनात म्हूण सांगून
ह्या उतरांनी तांणी लोकांक आनी शहराच्या अधिकाऱ्यांक साळवयले. सो अधिकाऱ्यांनी कितें केलें, जेसना लागची आनी हेरा लागची जामीन घेतली आनी तांकां वसोंक सोडलें. आयच्या ह्या दिसांनी तशेंच सुमार कडेन करचें आमी पळयता. पर्सेक्युशन तें एक दगदोणी करची, फोटी गुंतून फोटी साक्षी आसा करन नाका जाल्लें बरोवन आनी उपरांत तुमी अरंबरतावन तेंच कितें जेजूच्या नांवान तुमी हें जेजूचें नांव तुमी त्या नांवान तुमी प्रचार करूंक नजो, तुमी साल्वासांवा विशयांचो सांगूंक नजो, तुमचो भावार्थ दुसऱ्या कडेन सांगूं नजो. हे तांचे हर एक फावटी पयलें तावन तांचें कितें हें आसलें, आमी कोणाक विधेय जायचे, तुमकां गी सोम्याक गी म्हूण सांगून. हांगासर ऑफकोर्स जेसनान आनी तशें म्हणलें आमी पळयना, कित्याक म्हळ्यार ते नवे भावार्थी जावन आसात, तांकां ते त्या एका पावंड्याक वचून पावोंक नात. पूण जर दुसऱ्यां कडेन सांगलें जाल्यार ते तशें सांगते आसले. पूण देव विंगड तरी तांकां चलयता. थोडे फावटी जानवाय दिता, थोडे फावटी तेंतान वसोंक आनी दगदोणी आसले त्या वेळार तेंतान सोडून वसोंक तो तांकां करचें आमी पळयता. एस्पेशली पावलाक सबार फावटी आमी हांगासरी मुखार पळयत आसतना आमकां कळटा. ओके, बाबांनी 10व्या वचनांत आमी पळोवचें जाल्यार बाबांनी मेळोवन कांय गळाई करिनासतना पावलाक आनी सिलासाक रातारात बेरियाक धाडले. ओके, आनी एक स्टेशन तांचें मुकलें तेसलोनिकांत जालें. थंयसर तेसलोनिकांत सभेचें फावंडेशन पडलें, शीस थंयसर जालें, तांणी सुवार्ता दिली. थंयसर आमी सबार जाण येवचें पळयता. तांकां ते मागीर ते शीस करतात, परत भेट दितात, तांकां ते देवाच्या उतरांत काण दितात, तांकां तरबेती दितात. ते तांची ती आनी एक स्ट्रॅटजी, परत येवचें, तांकां बळवंत करचें, तांचे सांगाता रावचें, तांकां शीस करचें, तांकां लिडर्स करचे आनी सभा तांच्या हातान दिवन तांणी मुखार वचचें, परत येवचें, परत तांकां एनकरेज करचें. तें तांचें ते स्ट्रॅटजी जावन आसली म्हणून आमी पळयता. सो हांगासर कितें आमी पळयता, तें तावन भावानी म्हळ्यार थंयसर शीस आसले ते तांकां कितें करतात, तांकां मुखार वचोंक करतात. बेरिया. सो आनी एक स्टेशन आमी पळयता. तेसलोनिका तावन ते बेरियाक आतां पावतात. बेरिया. सो बेरिया इज अबावट 75 किलोमिटर्स फ्रॉम तेसलोनिका. ओके, तेसलोनिका तावन बेरिया म्हळ्यार अबावट 75 किलोमिटर्स म्हणलें आमी पळयता. त्या जाग्याक ते सुवार्ता व्हरून थंयसर पावतात. थंय पावतच ते जुदेवांच्या सिनेगोगाक गेले. परत तेंच स्ट्रॅटजी, जुदेवांच्या सिनेगोगाक ते गेले. हांगाचे जुदेव तेसलोनिकाच्या जुदेवां प्रास चड विशाल मनाचे जाल्ले वरवीं. ओके, विशाल मनाचे म्हणले क्षण खंयच्या अर्थार हांगा विशाल मनाचे, दे वर मोर ओपन. ते चड समजणेक या ते देवाचे उतार येता आसतना ते घेवंक या आयकोंक, ते तर्जुमो करून पळोवंक आनी तें वैगिनेंगी म्हूण पळोवंक ते चड ओपन आसले. ओके, आयकल्ले तक्षण हें कळलें, सांगतात हे म्हणलें तशें तांचो मनोभाव नातुरलो. ओके, हांगासर आमी पळयता ते देवाचें उतार तांणी व्हड आतुरायेन घेतलें. ओके, ते सांगतात तें खरें म्हूण पळोवचे खातीर ते दिसपडते पवित्र पुस्तकाची तपासणी करतले. ओके, हांगासरी ते सुमार तेंप आसता आसतना ते दिसपडते पवित्र पुस्तकाची तपासणी करतले. ओके, दिसपडते तांचे सांगता वेळ करसून सांपावलो आनी सिलास आनी लूक थंयसर आसले सुवार्ता दिता आसतना तांचे मदल्या जायते जाणांनी भावार्थाक वेंग मारली. तांणी देवाच्या उतरांत सोदून काडून पळयत आसतना खंयची सुवार्ता हर एक कडेन सर्व आपोस्तलांनी त्या पयल्या सभेन खेदाळे दिवचे कितें, क्रिस्त स्वामी जेजूच क्रिस्त तो ताणें मरण कस सोसूंक आसलें, मरण पावोवंक आसलें, तस्सो तो बसयलोलो सोडवंदार मेस्सिया मागलोलो, येवंक आसलो आनी तस्सो तो ताचेर भावार्थ दवरलें साल्वासांव मेळटा म्हणलें. तें तिसऱ्या दिसा तो मरणांतलो पुनर्जीवन जालो. हर एक ते बेजीक तें टिचींग तें तांकां दितात आनी हें सकट ते सोदतात. पोरण्या तेस्तामेंतांत, किर्तनांनी, प्रवाद्यांच्या पुस्तकांनी
ते सकड सोदतात ते आनी वैगी म्हूण पळयतात पवित्र पुस्तकाची ते तपासणी करताले आनी म्हणलें तें खरेंगी म्हूण सांगून आनी तांच्या मदल्या जायते जाणांनी भावार्थाक वेंग मारली. तशेंच ग्रेक घरा मदल्या सबार मंथनाच्या स्त्रियांनी आनी दादल्यांनी केलें. ओके, प्यूर ज्यूस ह्या हांगासर हें कितें आमी पळयता बर्शीक म्हणलें बरी. सो ते ग्रीक भास उलोवचे थसल्यांच्या मदल्या सबार मंथनाच्या स्त्रियांनी दादल्यांनी तशेंच केलें. देवान मस्त जाणांक आपडलें आनी बेरियां ती थंयसर एक विश्वासांचे ते ग्रूप थंयसर आसा जावंक सोम्यान पवित्रात्म्या मुखांतर साध्य केलें. पूण बरे गांवांत ती पौलान देवाच्या उतार परगटलें म्हणली खबर थेसलोनिकाच्या जुदेवांक मेळ्ळी आनी थंयसर लोकांक साळोवन आनी उसांबळ करूंक म्हणून ते आयले. सो एवरीवेर हेंच पॅटर्न. खंयसर देवाचे उतार येता, खंयसर देवाची सुटका येता, देवाचें काम जाता आसा. 2 किंगडम्स, 2 राजवटां ती थंयसर तांचे मदें घर्शण जावचें आमी पळयता. परतून हांगासर तशेंच जावचें देखून केंतो तसो लोकांक तावन तांकां खबर मेळोन ते थंय तांचो गांव तो, पूण ते हांगासर येतात, तांच्या फाटल्यान येतात. ओके, दुस्मानाचें काम पळया कशें दुस्मानाचें काम उसांबळ करूंक ते हांगासर येतात. तक्षणच भावांनी कितें केलें, पावलाक दर्याची तड पर्यंत जण दिवन धाडलें. सिलास आनी तिमोथी थंयच फाटी रावले. पूण बेरियान तावनी परत थंय तावन ते मुखार वचोंक तांकां बेरियांत देवाचें थंयसर काम जालें. देवाच्या आत्म्यान तांकां दिल्लो निर्दिश्ट वेळ तांकां खंडीत भोगता नाजाल्यार ते रावते आसले कोणा. कित्याक म्हळ्यार पयलीं आमी पळयता ते बार्नबास आनी पॉल त्या शहरान तांकां ऑपोजिशन आसतनाय ते सबार तेम थंयसर रावले आनी थंयसर ते सुवार्थ परगट करचें आमी पळयता हेरा जाग्यार. ओके, आमकां गोत्त आसा पयलें तांणी केल्लें. पूण हांगासर ते तशें करिनात. कित्याक म्हळ्यार हांव पातयेतां पवित्रात्मो तांकां सांगता तुमकां मुखार वचो वेळ. ओके, मुखार वचो वेळ म्हूण सांगून. सो देखून ते कितें करतात, भाव तांकां दर्याची तड पर्यंत जण दिवन धाडले. ओके, सो सिलास आनी तिमोथी थंयच फाटी रावले. खंय बेरियान ते रावतात. ओके, सांब पावलो बिकॉज द प्रॉमिनंट तो कारण म्हूण सांगून ताका मारूंक म्हूण ते येवचे, ताका आडकल करूंक म्हूण येवचे. देखून हे फाटी रावतात, ताका मुखार धाडटात. ओके, त्या इमिडिएट त्या वेळाचेर. सो हांगासर फाटी रावन सिलास आनी तिमोथी आसलो ओडला हांवें तिमोथीक हांवें सोडलो उलयता आसतना. सो तिमोथी आसा थंयसर. तिमोथी तांकां मेळलो. तिमोथीक सांगता घेवन ते व्हरून येतात आनी ते पावल आनी लूक मुखार वेतात. पूण सिलास आनी तिमोथी हांगासर फाटी उरतात. पावल सांगता गेल्ले ते जण एथेन्स. ओके, आथेन पर्यंत ताका व्हरून गेले. सिलासान आनी तिमोथीन जाता तितले बेगीन येवन आपणाक मेळा जाय म्हूण पावलाची ताकीद घेवन ते बेरियाक फाटी परतले. ओके, पावलाच्या जिवितान परत हें जावचें आमी पळयता. थोडे स्क्रिप्चर्स आमी पळोवचे जाल्यार आमी फस्ट नव्या अध्यायांत ते आमी पळयता. नव्या अध्यायांत ॲक्ट्स ऑफ दी अपोस्टल्स त्या नव्या अध्यायान 23 आनी 25. ओके, फस्ट खंयसर ते ताणें ताच्या जिवाक आपाय येता म्हूण सांगून थंयसर ताणें दुसऱ्या जाग्याक वचोंक ते सुकोवन घेवंक या पळोवन वचोंक थंयसर पवित्रात्म्यान तांकां प्रेरणा दिली. थोडे फावटी हांवें वडलूच ते सांगलें, थोडे फावटी थंयसर ते रावतात. ओके, ऑपोजिशन आसल्यार. पूण हांगासर तांकां तांच्या प्राणाक आपाय म्हणले बरे दिसले वरवीं आनी पवित्रात्मा तांकां त्या वाटेन व्हरता जाल्ले वरवीं ते थंयच्यान चलतात. सो 9th chapter 23 to 25 आमी पळयता. खंयसर एक्चुअली दीस इज इन दमास्कस. ओके, पावल दमास्कसांत व्हरत्या रितीन थंयसर सेवा करन आसा आनी जायत्या दिसां उपरांत जुदेवांनी सावलाक जिवेशी मारूंक कुटमळ केली. 23व्या वचनांत आमी पळयता. पूण तांची फितुरी सावलाक कळी जाली. ताका जिवेशी मारचे खातीर शहराच्या दरवट्यांक तांणी दीस रात पारे दवरले. पूण एक राती ताच्या शिसांनी ताका आपोवन गेलो आनी एक पेटाऱ्यांत बसोवन पागोरो वयल्यान ताका सकला देवलो. ओके, थंय तावन तो जेरुजलेमाक येता. ओके, जेरुजलेमांत परतून येता. त्या सेम चॅप्टरांत वर्स 30 आमी पळोवचें जाल्यार
29 आनी 30 पळयल्यार आमकां कळटा ग्रेक भास उलयतल्यार जुदेवा लागीं तो उलयलो आनी तर्काक रावलो पूण तांणी ताका जिवेशी मारूंक आलोचन केली ही खबर भावांक कळी जाताच तांणी सावलाक सेजाऱ्या पर्यंत पायलो आनी थंय तावन ताका तार्साक धाडलो ओके सो परत थंय तावन सेकंड टायम सो आमी टोटली हें हांगासर आतां जाल्लें तें 5वें फावटी जावचें आमी पळयता सो नेक्स्ट 13 चॅप्टर 13 आमी वेचन जाल्यार 13 चॅप्टर 13 थंयसर आमकां पळोवंक मेळटा चॅप्टर 13 आनी चॅप्टर 14 आमकां तें कळटा चॅप्टर 13 50 आनी 51 आमी पळोवचें जाल्यार चॅप्टर 13 ओके हो जागो दीस इज पिसिडियन पिसिदियांतलें अंत्योक ओके सिरियांतलें अंत्योक न्ही जंय तावन पावलाक मिशनरी वावराक तांणी कमिशन करून धाडचें तांणी मागणें करनासतना हांवें बार्नबासाक आनी पावलाक खंयच्या वावरा खातीर प्रत्येक केलांगी त्या वावराक तांकां दान दिया म्हूण सांगून देवान सांगलें त्या अंत्योकान न्ही तें सिरियाचें अंत्योक आनी हें जावन आसा पिसिदियाचें अंत्योक ओके 13व्या अध्यायांत आमी पळयता 50 आनी 51 पूण जुदेवांनी थोड्या भक्तिवंतांनी मंथनाच्या स्त्रियांक आनी शहराच्या मुखेस्तांक साळवयलें आनी पावला आनी बार्नबासाचेर खटकाय उठयली आनी शेकी आपल्या प्रांतांतले तांकां धांवडायले धर्मदूतांनी तांचे विरोध आपल्या पांयाची दुळपां पुडली आनी ते इकोनियाक भायर सरन गेले ओके सो तांणी थंय तांकां तिरस्कार करतना या तांकां दगदोणी दिवन तांकां धांवडायल्यार तांकां जिवेशी मारूंक आनी प्लॅन केल्यार त्या दळा तांणी तो जागो सोडनो हेचें आमी पळयता सो दीस इज द थर्ड इन्सिडंट्स तिसरें हें आमी नेक्स्ट पळयता 14व्या अध्यायांत आनी 20व्या वचनांत आमी पळयता लिस्ट्रांत हें जावचें आनी एक जागो लिस्ट्रांत थंयसर तांणी अजाप करचें आनी सकट जाता आसतना एक्सक्यूज मी वर्स 19 वचन तशें आसता अंत्योक आनी इकोनिया तावन थोडे जुदेव थंयसर आयले आनी तांणी लोकांक आपले कुशीन ओडलो आनी लोकान पावलाक फत्रायलो आनी तो मेलो म्हूण चिंतून ताका शहरा भायर ओडून व्हेलो पूण शीस ताचे भोंवतणी एकठांय जाता असो तो उठलो आनी परत्यान शहरांत प्रवेश जालो दुसऱ्या दिसा तो आनी बार्नबास देर्बेक गेले ओके सो ह्यो 4 जाग्यांनी आमी पळयता 9व्या अध्यायांत 2 फावटी आनी 13व्या अध्यायांत 1 फावटी 14व्या अध्यायांत 1 फावटी 4 फावटी आनी हांगासर आतां 17व्या अध्यायांत आमी पळयता बेरियान तावन ते कितें करतात ते थंय तावन वेतात थँक्यू जेजस एथेन्स आतां आथेनांत तांणी वेचें आमी पळयलें तांचे ते भाव तांकां कितें करतात शीस दर्या तडीक म्हणसर व्हरून येतात आनी आमी सोदल्यार आमकां कळटा इट वॉज अबावट 32 किलोमिटर्स म्हणटात त्या दर्या तडीक वचून आनी थंय तावन एथेन्साक अबावट 300 किलोमिटर्स सो 342 किलोमिटर्स तितलें पयण ते करून एथेन्साक येतात ओके ऑल दीस इज थेसलोनिका बेरिया एथेन्स आनी पुरा त्या ग्रीक त्या प्रदेशांत तें आसचें तें आनी हांगासर एथेन्साक ते वेतात सिस्टमॅटिकली ते करून येतना सो 342 किलोमिटर्स एक्झॅक्टली ऑलमोस्ट एक्झॅक्टली हांगा तावन बँगलोर गेल्ले तितलें पयस तांणी वेचें पळयता सो कितले ते आडकळी आयल्यार कितले दगदोणी आयल्यार कितलें तांकां रिजेक्शन मेळ्ळ्यार तांची सुवार्थ मस्त कडेन जुदेवांनी जावं दी हेरांनी जावं दी तांकां ती घेनासतना तांकां मारून थोडे कडेन धांवडायल्यार
तांकां पांय पापूड तांणी वसोंक केल्यार कितें करतात दे आर अनडिटर्ड ते रावयनात तांकांच ते सोम्यातय ते उत्सुकत करतात तांकां तो हांव चिंतता तांकां ते आयकता आमकां ते आमकां आयकनातल्या त्या एका स्थितीक ते वचून पावतात म्हळ्यार केदाळय ते कितें सोम्यान एक कमांड दिल्ले ती ते तांच्या काळजांत तांच्या कानांनी ते प्रतिध्वनीत जाते आसता ह्या खातीर देवान आमकां आपयलां म्हणलें आमचें जिवीत आजकाल कित्याक तितलें फळाबरीत जायना गे म्हळ्यार आमचें तें एक मिशन ह्या आमकां प्रत्येकान देवान ह्या संगती खातीर म्हणलें आमकां सबारांक तें जायना इन्क्लुडींग मी ओके आमकां त्या रितीन ते खंयच्या रितीन आसले गी त्या रितीन आमी त्या जिवितांत आमी आसना आमी इन एंड आवट म्हणलें बरी आमकां उतार येता आसतना आमी एक फावटी उत्सूक जाता तशें करी जें आमी करना सोम्या आमकां बक्षी आमी रडटा थोडे फावटी नव्यान समर्पण करता मागीर परतून आमी विसरता थोडो टायम मसर मुखार व्हरून येता थोडे फावटी मागीर आमी विसरता या कितेंय आडकळ येता आसतना पर्सिक्युशन येतना मिसअंडरस्टँडींग जातना सैतानान ताची कुतंत्रां चलयत आसतना आमी कितें करता आमकां तें आपयल्लें आमकां तें कितें देवान सांगल्लें तें करच्यांत आमी चलवता सभा मस्त सांगतली ओके सो तशें जावचें आमी पळयता पूण दे आर अनडिटर्ड ते फाटीं उरनात बगार परत परत ते मुखार येतात येतेम साक ते पावतात ओके पवित्र आत्म्यान तांकां धाडलें गी या ते गेले गी आमकां तें कितें उल्लेख ना पूण ते मिसांव वावरांत ही एक जर्नी ही एक शेर तांकां मेळचें जावन आसा तरी पूण ह्या शेरांत तांकां त्या थंयसर मस्त तो रावता तो आनी तो प्रीच करता थंयसर भोंवता तांचे ते एक जानवायच्या लोकांनी थंयसर मेळोन नव्यो संती कितें आसात जाल्यार त्याचे विशयान समजोवचें तें सकट पुराय येता थंयसर वेता थंयसर तांकां तांचे सांगाता तर्क करता तांकां सुवार्ता दिता सकट तो करता पूण थंयसर चड एक विशेष रितीचें एक काम जावचें आमी पळयना ऑफकोर्स एकले दोग थोडे सोम्यातय परततात ते खंयच्या सभेक ते वेतात म्हणल्यार आमकां कळीत जायना कित्याक म्हळ्यार प्रत्येक तरान आमी ह्या सभेचो ह्या जाग्याचो खंयच्याय त्या पत्रांनी जावं दी हेरे कडेन जावं दी थंयसर उल्लेख आसलो आमी पळयना सर आत्यनंत कितें जाता तें आमी थोडो वेळ हांगासर पळोवया साद जाल्यार 18व्या अध्यायांत इल्लेशें ही आमी मुखार पळोवंक जाता जाल्यार पळोवया नाजाल्यार 17व्या अध्याय आखेर पर्यंत आयच्या दिसा पळोवचें सो सिलासाची आनी तिमोथीची वाट पळोवन आतेनांत आसतना तें सगळें शहर बोंब्यांनी बरोवन आसलेलें तें पळोवन पावल मती भितर उसांबळ जालो ओके तो एका असल्या जाग्याचेर तो आसा थंयसर कितें मुर्ती थंयसर बरोवन गेल्या बोंबी थंयसर बरोवन गेल्या अन्य देव थंयसर जुदेव थंयसर आसचे आमी पळयना आसल्यार बोव उणें जावंक पळय ओके नेक्स्ट सेंटेन्सांत हांवें आत्तां म्हळ्ळें ते वाचचे पयले हांवें तें कितें कमेंट केलो ताचे ऑलमोस्ट सरी विरोध म्हणले बरी थंयसर आसा थंयसर जुदेव आसले ओके सो पूण सगळ्या शहरांत दीस इज ह्या शहरांत चड बोंबी चड मुर्ती चड सक्कड हेर रितीची दिवळां या देवळां तशें म्हणयात तसलें पुरा आसचें म्हणलें आमी पळयता ओके त्या पासत सिनेगोगांनी जुदेवा लागीं आनी हेर देवबिरांच्या मनशां लागीं आनी सांते काट्या लागीं दिसपट्टे मेळलेल्या जणां लागीं तो तर्क करूंक लागलो ओके एपिक्युरी आनी स्तोईक तत्वज्ञानिया मदले थोडे ताचे लागीं तर्काक रावले ओके हो बडबडो कितें करूंक सांगूंक सोदता काय म्हूण ते थोडे सोदताले ओके आमी पळयता ग्रीका विशयांत आमी दुसरे कडेन वाचतना कोरिंथांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत आमी पळयता जुदेव कितें अजापां आनी असर्यां तें सोदतात
पूण ग्रेक जाणवायाच्यो संगती एक मनाक या मतीक एक विशेष संगत म्हणलें बरी येदोळ म्हणसर आयकनातले संगत म्हणलें तसले एक गुट संगती रहस्य म्हणलें तसले ते जाणवायाच्यो संगती सोदतात म्हणून आमी पळयता थंयसर ओके जाणवायाच्या संगतीक ते सोदतात आनी हांगासर तेन्स आमी पळयता ते हो परकी देवा विशांत हो बडबडो कितें सांगूंक सोदता काय म्हण ते थोडे म्हणटाले पूण हेर थोडे हो परकी देवा विशांत गाजयता म्हण दिसता अशें म्हणटाले कित्याक जेजू विशांतली आनी जिवंतपणा विशांतली बरी खबर पावल उक्त्यान परगट करतलो ओके खंयसर सकड तो तांच्या सिनेगोगांनी मार्केट प्लेसांत उक्त्या जाग्यार आनी भोंवतणीच्या प्रदेशांनी म्हणलें मेळिल्ल्या कडेन तो तांचे कडेन तो उलयतालो तत्वज्ञानी सांगाताय उलयतालो आनी मार्केट प्लेसाचेर सांतेकाट्याच्या दिसपट्टे मेळिल्ल्या जाणां लागीं तो तर्क करतालो देवबिरांतीचे मनीसय मेळटाले सिनेगोगाचे जुदेवूय मेळटाले ह्या सगळ्यांक कोणाकपूण सुवार्ता ताचे तावन मेळोवन दी म्हणलो ते एक उद्देश घेवन तो थंयसर तांकां सुवार्ता दिवन आसलो देखून तांणी ताका आरेओपागाचे सभे हुजीर व्हेलो आनी म्हळें तूं शिकयताय तें शिकोवन कसली म्हूण आमकां विवर दिवन सांगशी आमकां न वालशो दिसता तसल्यो संगती तूं हाड नायलाय देखून हांचो अर्थ कितें म्हूण जाणा जावंक आमी सोदता ओके हांगासर आतेनासो आनी थंयसर भोंवन आसलो आयिल्लो परगांवी लोक असल्या नव्या संगती विशांत खबर सांगून वा आयकून आपलो वेळ पसार करतलो खंय ह्या जाग्याचेर ते हॉल तें आसलें आरेओपागाचे सभे हुजीर तांचो एक जागो आसलो ताचेच खातीर म्हूण सांगो ओके थंयसर असले मनीस सांगाता मेळटले तांकां दुसऱ्या संगतींच्या चड असल्या संगतीन तांचो वेळ दुरुपयोग ते करताले नवे संगती कितें आसात की संवसारांत कितें घडचें आसा की ह्या हेरे कडेन कोणी भोंवन आयिल्ले दुसऱ्या जाग्याचे कितेंय आण तसले एक विशेष खबर दुसरे कडेन आमी पळयनातले आमी आयकूंक नातले तसले कितेंय सांगतात गी म्हूण सांगून हांगासर जेजू विशांत ते सांगता आसतना पुनर्जिवनपणा विशांत ते सांगता आसतना जेजूस क्रिस्त म्हणून सांगता आसतना ते मस्त जाण चिंतात हे काले नवें एक संगत ही कितें आसा जाल्यार त्या विशयान आमकां आयकूंक अवकाश आमी तुका दिता म्हूण सांगून ते त्या आरिओपागाचे सभे हुजीर ताका व्हरून वेतात पावल आरेओपागाचे सभे हुजीर उबो रावलो आनी हे परी उलोवंक लागलो आतेनाच्या मानेस्तानो सर तर आनी तुमी विशेष भक्तीचे मनीस म्हणून म्हाका स्पश्ट जाला तुमच्या शहरांतल्यान हांव भोंवन आनी तुमी आराधन करतात त्यो वस्तू पळोवन आसतना अपरिचीत देवाक म्हणून बरोवन आसलेली एक वेदी म्हाका मेळ्ळी तर जाका तुमी वळख नासतना आराधन करतात ताची हांव तुमकां वळख दितां ओके सो आनी एक संगत हांगासर सांगचें पडटा कितें म्हळ्यार हे शहरांत ओके थंयसर सर्व त्या सगळ्या संवसारांत तांकां कळीत आसलें पण ते भोंवन वताले ते जाणा जाताले दुसरे कडेन तावन येताले दुसऱ्या देवा विशांत देव म्हणून दुसरे कडेन पुजा करतल्यांचे तांचे विशांत ते जाणा जाताले आनी हर एकाच्यो त्यो तांच्यो कोण देव म्हूण आसा म्हणून तांकां भोगताले गी या आराधन करताले म्हणून तांच्यो हर एकल्याच्यो ऑलमोस्ट हर एकल्याच्यो मुर्ती थंयसर आसुल्ली ओके आनी ते थंयसर आनी एक मुर्ती आसुल्ली कित्याक म्हळ्यार तो एकादा वेळा ह्या देवां पैकी देव म्हणून हेरांनी पुजा करतल्यां पैकी नातुल्लो आनी एक नीज वा तांच्या त्या चिंतात आनी एक देव आसा जाल्यार आमी मिस केल्लो कोणी आसा जाल्यार ताच्या नांवाकी एक मुर्ती आसुनी ताका एक ताच्या विशयान ती आसुनी म्हणल्यार त्या रितीन थंयसर आसले अपरिचीत देवाक आमी वळखून नातले कोणी मिस जाल्ले हांगासर मस्त जाणांची मम्मी आसात पूण तांचे तावन मिस जाल्लीं कोणी आसात जाल्यार ताका म्हूण सांगून एक वेदी थंयसर आसली आमी पळयता ओके सो आनी सांब पावलो कितें करता तांच्या विशयांत ताच्या मतींत मस्त तो उसांबळ जाता म्हणून आमी पळयता कित्याक थंयसर देवसाराचें तें एक
एक विशेष एक खोटें म्हणलें बरी एक स्ट्रॉंग होल्ड म्हणलें बरी थंयसर आसचें तो पळयता ओके सुवार्थाक थंयसर तितलें एक ओपन हेवन्स नांत तें घेवंक तें नांत कश्टांचें हें कित्याक म्हळ्यार थंयसर बरोवन गेलां सक्कड त्या दुस्मानाचें तें काम म्हणल्यार ताका कळटा आनी तरी तो निराश जायना ताचे प्रयत्न तो करता तो कितें करता तांकां तो कंडेम करना बगार तांकां तो तांच्याच त्या एका संगतींतावन थंयसर आसले ताणें पळयल्या संगतींतावन ते एक सुवार्ता तांकां परगट करूंक तो एक अवकाश रोसून घेता तो तांकां कितें सांगता अपरिचीत देवाक म्हणून बरोवन आसलेली एक वेदी म्हाका मेळ्ळी तर जाका तुमी वळख नासतना आराधन करतात ताची हांव तुमकां वळख दितां हो संवसार आनी तांतूं आसलेल्यो सर्व वस्तू रचलेलो हो देव जावन आसा सर्गा संवसार असो धनितो जाल्ले निमती मनशांनी बांदलेल्या देवाळांनी वस्ती तो करिना वा ताका कांय उणें पडलां म्हणलें बरी मनशाचे सेवा साकरीची ताका गरज ना कित्याक तोच सर मनशांक जीव स्वास आनी सर वस्तू दिता तुमी अपरिचीत म्हणलो तो देव आसा न्ही तो नीज देव जावन आसा आनी ताची वळख हांव करनिता तो एक मुर्ती न्ही तो जिवंत देव ताणें आसा केल्लें हर एक ताणें जीव दिल्लें ताणें रचल्लें हर एक मनशाक स्वास आनी जीव दिल्लो तो जावन आसा आनी ताची हांव वळख करनिता सर वस्तू ताणें दिवचें जावन सर आशिर्वादान ताचे तावन येवचें जावन आसा एका मनशा तावन सगळ्या मनशाक ताणें रचलां आनी सगळ्या संवसारार वस्ती करीशें केलां ओके पावल रेफर करता म्हळ्यार अरंबार ताणें देवान मनशाक रचलो आदामा विशांत नॅचरली तो क्रिएशन तें अरंब तें रचल्लें त्या एका संगतीक तो वचोन तो थंयसर सुवार्ता परगट करूंक प्रयत्न करता अपरिचीत तुमकां अपरिचीत तो जावन आसा पूण हांव ताका परिचीत हांव ताका वळखता आनी ताची वळख करून दिवंक हांव सोदतां ताणें एका मनशाक रचलो आनी ताचे तावन सगळे मनशाक ताणें रचलां आनी सगळ्या संवसारार वस्ती करीशें केलां तांचे चारित्रीक काळ आनी तांच्या देशांच्यो गडी निश्चित केल्ल्यो ताणेंच ओके मनशाक सगळ्यांतल्यान हर एक जागो आनी हर एक प्रांत हर एक ते प्रदेश ताणें ते निर्मीत केल्ले आनी ताणें ते गडी थंयसर आसा केल्यात जनांगां ताणें आसा केल्यात म्हणून तो सांगता मनशान आपणाक सोदी जाय वा सासप जाय आनी क्रमेन आपूण तांकां मेळा जाय म्हणून अशें ताणें केलां पूण निजाकी आमचे मदल्या कोणाय तावन तो चड पयस ना कित्याक ताचे थंय आमी जियेतांव चलतांव आनी आसांव जशें तुमच्याच कवी मदल्या थोड्यांनी म्हणलें आसा आमी ताची संतत ओके तांच्या कवींक तो कोट करता आनी तांकां खंयचेय दुखचें बरी या तांकां अपमान जावचें बरी तो उलयना बगार तांकां आसा केल्लो हर एकल्याक आसा केल्लो तो जीव नीज देव जिवंत देव जीव दिल्लो देव श्वास दिल्लो देव तो सोदतल्यांक मेळटा तो पयस ना पूण ताका सोदी जाय ताका आशे जाय ताका जाणा जावंक आशे जाय ताची जळक आसा सगळ्यांतल्यान आनी तो सांगता तो कितें म्हणटा आमी ताचे थंय आमी जियेतांव चलतांव आनी आसांव इन हीम वी लीव एंड हॅव अ बिईंग तें एक पोएटीक तें उतार तें तो सांगता आनी आमी ताची संतत तर आमी देवाची संतत वय जाल्यार जर आमी देवाची संतत आमी सक्कड देवाची संतत म्हूण आमी म्हणटाव जाल्यार ह्या कवीन सांगचें प्रमाणे तर देव मनशाचे कलेन वा चतुरायेन केल्ले भांगाराचे वा रुप्याचे वा पात्राचे मुर्ती सारको म्हणून आमी लेखिनाय तांकां अर्थ सांगचे बरी तो तांकां विवरून सांगता ती मुर्ती मनशान केल्ली जावन आसा ते भांगाराचें बंबे जावन दी रुप्याचें बंबे जावन ते मनशान केल्लें जावन आसा तें तांतूं तो देव न्ही पूण देव ते कलेन करूंक जायना चतुरायेन केल्ले भांगाराचे वा रुप्याचे वा पात्राचे मुर्ती सारको म्हणून आमी लेखिनाय नेनारपणाच्या पूण अशें पुरां केल्लें तें नेनारपण देवान येदोळ बोगसून व्हेलें नेनारपणाच्या काळार देवान मनशांक रियायती दाखयली तरी तें नीज पूण आतां सगळ्या सुवातेनी आसलेल्या सोमेस्त मनशांनी पाताक रोडोन जिनी बदली जाय म्हूण तो फरमायता ओके सुवार्ता थंयसर तो हाडटा कितें हो नीज देव मनशांनी केल्लें बंबे न्ही
पूण तो नीज देव तो आतां येदोळ म्हणसर तुमी केलें नेनारपणान, पूण आतां त्या नेनारपणांत जिव्या नीज देवा थंय तुमी परत जय म्हण तो फरमायता. कित्याक ताणेंच नेमलेल्या एका मनशा मरिफात आतां जेजूक थंयसर तो हाडून तांकां सांगता एका मनशा मनशा मरिफात निती प्रकार संवसाराची जडती करचो दीस ताणें निश्चित केला आनी ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठोवन ताणें सोमेस्तांक ताची रुजवात दिल्या. आतां तो सांगता त्या देवान ताच्या एकल्याच पुताक ताणें संवसारांत धाड ह्या नेनारपणांता तावन ताणी नीज देवाक परतो नेनारपणान केल्ल्या त्या सुखींत हांव अपराधांत हांव ताणें निजा देवा थंय परत जय म्हूण सांगून ताच्या पुताक धाडून ताणें आपणाकच त्या कुर्साच्या मरणा मुखांत समर्पीत करून तिसऱ्या दिसा ताका जिवंत करून ताका ह्या संवसारांत ताणें सोडवणदार जावन दान दिला, सोमी जावन दान दिला. आनी देखून हें सकड सोडून ताचे थंय परत जय म्हूण तो फरमायता म्हूण तांकां तो कळीत करता. ओके, सो मेल्ल्यांच्या जिवंतपणा विशयांत आयकतच तांचे मदल्या थोड्यांनी ताच्यो तारीफो केल्यो आनी हेर म्हणाले ह्या विशयांत तुवें उलोवचें कितें आसा तें आनी एक फावटी आमी आयकता. अशें पावल तांचे मदलो भायर सरून गेलो. ओके, सो 60,000 दे वेर ओन्ली आफ्टर नॉलेज. तांच्या काळजांत तावन ते घेवंक तयार नासले, तांचे थंय भावार्थ नासलो, ते आयकोंक एक सत जावयेत की म्हूण सांगून ह्या सोदून पळोवंक पारखूंक बेरयांतले कशें करताले तशें करूंक ते तयार नासले. सो ते कितें करतात ते सांगतात आनी एक आसा तें आनी एक फावटी आमी आयकता. ओके, आनी एक फावटी आमी आयकता. इन अदर वर्ड्स ते एक्सक्यूज दितात आनी ते सांगतात वी वील लिसन टू यू अनदर टायम. आनी एक फावटी आमकां हें घेवंक जायना आनी एक फावटी लेट्स सी अनदर टायम म्हणलें हांगासर अर्थ तो तूं फाल्यां ये आमकां आनी इल्लें शिकय म्हणून त्या रितीन न्हय. बेरयांत तशें केलें तांणी, तेस्सलोनिकान तशें केलें, हेरा जाग्यांनी तशें केलें, मस्त जाग्यांनी तांणी तशें केलें. कितें ते करतात परत ते आमकां आनी कितें शिकय म्हणून सांगून आमी पळयता. थोड्या जाग्यांनी जुदेव न्हय आसलेल्या लोकांनी सांगचें आमकां आनी कितें आयकूंक जाय, आमकां तूं शिकय, आमकां तूं चड सांग म्हणून सांगून. ओके, अंत्योक पिसिदियाच्या अंत्योकांत आमी पळयता प्रत्येक तरान तांणी सांगचें उरल्ल्यांनी हें करता आसतना ते जुदेव न्हय आसले ते देवाक भियोवचे ते तांकां विचारतात. हांगासर आनी म्हणचे लायक वी आर नॉट कन्विन्स, लेट अस सी एनदर टायम. आनी एक फावटी तुमकां आयकोंक त्या रितीन ते म्हणटात. एखाद्या वेळार तांकां भूक आनी ताण आसली जाल्यार ते तांकां ते निर्दिश्ट रितीन ते पळयते आसले. सो हांगासर कितें आमी पळयत थंयता न्हू पावल बायसन गेलो. सो वन अदर लेसन फॉर अस आमकां सुवार्ता दितल्यान लेट अस नॉट वेस्ट. इन अदर वर्ड्स लेट अस नॉट वेस्ट टायम. आमचो वेळ आमचे सुवार्ता दिवचो वेळ करचो चड खंयसर उक्तें काळीज ना, आमकां स्विकार करनात तांच्या फाटल्यान आमचो टायम वेस्ट करूंक न्हय. आमी ऑफकोर्स तांचे खातीर मागा जाय, परत अवकाश मेळ्ळ्यार आमी सुवार्ता दिजय, पूण निरंतर तें घेनात म्हणल्यार आमकां कळीत आशिल्ल्यांक वी हॅव नो बिजनेस टू स्टे देर एंड वेस्ट आवर टायम. वी हॅव टू प्रे. आमी निरंतर मागा जाय आनी सोम्या आमकां दुसरें दार आसा की तें उक्तें करूंक उक्तें कर म्हणून आमी मागा जाय, दुसरे कडेन आमकां आपण व्हर म्हणून मागा जाय. सो हांगासर कितें पळयता तशें तांचे मदलो तो बायसन गेलो. तरी पूण थोडे जाण ताचे फाटल्यान गेले. ओके, सोदतले कोण आशेतात ते केदाळे फाटल्यान येतात. ऑफकोर्स आमी फाटल्यान वचोंक आसा, आमी फाटल्यान वचोंक ना म्हणचें न्ही, पूण आमी कितें पळयता आमी थोडे फावटी आमचो वेळ आमी व्यर्थ करता. खंयसर नीज पिकावळ आसा थंयसर आमी वचना, बगार पिकावळ नासलेले कडेन आमचो वेळ आमचे मिनत आमची वेस्ट जाता. आमी ते क्वेश्चन मार्क जाता जावं येत गी म्हणून आमी विचारत आमकांच पळोवया. पूण हांगासर कितें आमी पळयता थोडे जाण ताचे फाटल्यान गेले आनी बावार्थाक वेंग मारूंक पावले. हांचे मदें आरेओपागाचे सभेचो सांदो
तांतले तांच्या सान्यांतलोय सी वेस्ट जावना हांगासर पावलाची ते वेस्ट जावना एका रितीन आमी पळयता कितें हेरे कडेन आशिल्लें तितलें तें एक प्रतिफळ मेळ्ळो ना एक सभा स्थापन जाल्ली आमी पळयना ओके पूण हांगासर त्या सभेचोच सांदो एकलो दियोनीस म्हणलो तो सोम्या ते येवसो आमी पळयता आनी एक दामारीस नांवाची एक स्त्री आनी हेरांय आसली थोडी हेरांय आसली सो सम पीपल बिलीव्ड नॉट दुसरे कडेन आसले तितले एका व्हड रितीन थंयसर सोम्या तें आयिल्लें आमी पळयना थंयसर तावन ते वेतात आनी पावलाचे ती सुवार्ता ती मुखारसून येता ते मिसांव पयण दुसरे मिसांव पयण मुखारसून येता नेक्स्ट स्टेशन नेक्स्ट स्टॉप तें जावन आसा कोरिंत ओके कोरिंतांत वचून पावता सो कोरिंत एथेन्सा तावन 80 किलोमिटर्स 80 किलोमिटर पयस तांणी ते परत ते पयण करून वेतात नॉट स्टॉपिंग ते सुवार्ता खंयसर देव व्हरता की थंयसर आमकां वचोंक आसा आमकां सुवार्ता ती व्हरून वचोंक आसा सभा स्थापन करूंक आसात विश्वासांक शीस कोण सुवार्ता घेतात तांकां शीस करूंक आसात थंयसर लिडर्सांक उठोवंक आसात हें सगळें तांच्या मतींत आसा आनी तो ताळो तांकां आयकते आसा तांकां तें बर्डन आसा ते थंयसर मुखारसून वेतात सो 18व्या अध्यायाक आमी प्रवेश करता थंयसर इल्लेश्यो संगती आमी पळोवया 18व्या अध्यायान त्या उपरांत पावलो आतानांतलो बायसन कोरिंताक आयलो थंय ताका पोंतांत जल्मल्लो पोंटस म्हणल्यार जाग्याचेर जल्मल्लो आक्विला नांवाचो एक जुदेव मेळ्ळो तो आपले पतीने प्रिसिला संगी इटली तावन आयलोलो तितलोच कित्याक सोमेस्त जुदेवांनी रोम शहर सोडून वचा जाय म्हणून क्लॉड चक्रवर्तीची हुकूम जाल्ली त्या देखून थंयसर ते सक्कट जुदेव थंय त्या रोमा तावन सोडून आयले तांकां थंय वसा म्हूण सांगतात रोमाचो अधिपती सो क्लॉड चक्रवर्तीची हुकूम जाल्ली पावलान तांकां भेट दिली कोणाक आक्विलाक आनी प्रिसिल्लाक कोरिंतांत सो ताचें स्टेशन ताचे फस्ट कॉन्टॅक्ट्स तांकां मेळटात आपणा बरीच तांकांय तंबू करची व्याप्त आसली देखून पावलो तांगेरच रावलो आनी तांचे सांगाता वावरूंक लागलो ओके सो सी लूक एट दीस तांकां मेळिल्ले तक्षण देव तांकां कनेक्ट करून घालता तांचे काळीज एक करता तांचे वावर तो बेजीक ते तांच्या दिसपडत्या ग्रासा खातीर एकच जावन आसा सो कितें हांगासर पळयता पावलोय हे सुवार्ता करता आसतनाय सुवार्ताचे ते मिसांव पॉयंट करता आसतनाय ताका सपोर्ट करचे खातीर तो हें ताचें काम ताच्या स्वंत हातांनी काम करचें तो सोडूंक नातलो ओके तें मुखार सुनू वेचें आमी थंयसर आमी पळयता सो ते सांगाता मेळटा आसतना तांचे सांगाता ताका रावोंक ते करतात तांचे थंय एक कनेक्शन देव आसा करता आनी हर एका साबत दिसा सिनेगोगांनी तर्क करीत जशें जुदेवांचें तशें ग्रेकांचें मन परतूंक तो प्रयत्न करतालो कोरिंतांत ओके सिलास आनी तिमोथी मासेदोनिया तावन थंय येवन पावतस पावल आपलो सगळो वेळ देवाचे उतार परगटच्यांत करसूंक आनी जेजूक क्रिस्त म्हणून जुदेवांक रुजू करूंक फुडें सरलो पूण ते ताका मुखार रावन ताची निंदा करूंक भायर सरलेल्या वेळार ताणें आपली आंग वस्तना पापुडली आनी तांचे विरोध हे परी निशेध उसारलो तुमचे रगात तुमच्याच माथ्यार ह्या रक्ताक हांव जबाबदार न्हय ह्या फुडां हांव हेर जातीच्या लोकां मदें वेतलो अशें थंय तावन तो गेलो आनी देवाक आराधन करतल्या तिसयो जुस्त नांवाच्या जुदेव न्हय आसलेल्या एकल्यागेर वचोन तो रावलो ओके जस्ट कोरिंत सभेक तो येवन पावता आनी थंयसर ताचें तें नेक्स्ट स्टॉप आनी ताचें मिसांव थंयसर तो आरंभ करचें आमी पळयता ओके सबार संगती हातूं आसात देखून आय वील कीप दॅट पेंडींग फॉर द नेक्स्ट वीक तातूंत
सो तें कोरिंत एफेज आनी एफेज ब्रिफली 18th सो सेकेंड मिसा वावर थंयसर तें अंत जावचें आमी पळयता. सो हांगासर आमी उडास इतलेंच दवरचें कितें कोरिंत घरांत कोरिंत शाराक तो पावले तक्षण थंयसर आक्विला आनी प्रिसिल्लाक तो मेळटा. तीं टेंट मेकर्स जावन आसात आनी सांत पावलो आपणाक गरज पडटा आसतना आपलो दिसपट तो ग्रास कमावच्या खातीर दुसऱ्यांचेर एक बर्डन जायनासलें बरी तो केदाळें काम करतालो म्हणल्यार आमी पळयता. ओके, ताका गरज नासले त्या वेळा सपोर्ट ताका मेळटना ताका कुमोवक मेळ्ळे त्या वेळा तो चड वेळ सुवार्थेंत तो करसितालो. ओके, सो लेट मी फिनीश दीस. सो चड एका घंट्याच्या की चड वचोंक की हांव आशना. आज हांगासर आमी आखेर करया. सो आमी मागणें करया. चॅप्टर 17 कितें देव उलयलो आमचे खातीर ताका आमी अर्गां दिवया आनी कितें आमकां शिकोवंक आसा तें आमकां आमच्या जिवितांत तें जावचे खातीर आमचें मागणें जावं दी. पर्सेक्युशनाच्या वेळाचेरय आमकां देव कृपा दिवं दी आनी खंयसर देव ते एक वाट ती बंद जाता आसतना आनी एक वाट ती उक्ती जावची पळोवंक देव आमकां मागण्यांत चलोवं दी. पवित्र आत्म्याक चड लागशिल्लें जावन उरोवंक आमकां साध्य जावं दी आनी एक कडेन निराश जाता आसतना थंयसर निराशी जावन आमी थंड रावना आसतना आनी एक कडेन देव दार उक्तें करचें पळोवंक आमकां साध्य जावं दी. आमकां मागणें करूंक साध्य जावं दी म्हणून आमी देवा कडेन देवा सरशीं आमी मागण्या दी. या मोगाळ सोम्या आमी तुज्या पांया तळा आमकांच समर्पण दिता. ह्या वेळा खातीर तुका अर्ग कितें आमचे कडेन तूं उलयलाय तुज्या उतरां मरिफात आमकां उत्तेजन दिलाय आमकां तुवें दाखोवन दिलाय. सोम्या तातूंत हांव आमच्या जिविताक एक आशिर्वाद जावं दी. आमकां तूं उत्तेजन कर. हर एकल्याक कोण निराश जाल्यात गी आमकां तूं उत्तेजन तूं कर सोम्या. बापा कशें सांत पावलाच्या काळजांत एक निरंतर आशा आसली आनी तुजो ताळो तो केदाळे आयकतालो. ताका खंयच्या खातीर तुवें आपयलाय म्हणलें तो जाणा आसलो आनी तें करूंक तो केदाळे विधेय जावंक सोदतालो. तशेंच आमकांय जावंक तूंच साध्य कर सोम्या. आनी खंयच्या जाग्याचेर तूं आमकां थंयसर पीक आसा म्हणलें तें आमकां तूं दाखोवन दी. खंयच्या कोणाक तूं तयार करताय म्हणलें आमकां तूं दाखोवन दी आनी दुसऱ्यांक तयार कर सोम्या. आमकां मुखामुखी जावंक आमकां मेळोवंक आनी तुवें आमचे मुखांतर काम करचें तें पळोवंक आनी आमच्या जिवितांत चड समर्पण आसूंक चड मागणें आसूंक तुजो ताळो चड आमी आयकुचें जावंक आनी आमकांय तसलें ते खुशेन स्विकार करतले काळजां उक्ताय करतले. आमकां आमचें तावन तुजें उतार घेवचें तसलें सबार आमकां मेळोंक जावं दी. हांगासर आसले बरी दिसांनी धर्मदूताच्या कृत्यांत कितें सर आमी शिकते आसांव त्यो सर चावयो आमकां आमच्या जिवितांत नीज जावचें पळोवंक आमच्या सभेंत नीज जावचें पळोवंक आमकां तूं साध्य कर सोम्या. हर एकल्याक तूं आशिर्वाद कर. आमकां तुज्या समाधानान तूं धाड. तुका आमच्या जिवितांत तें महिमा जावं दी. आमी कितें शिकता गी तें हर एक उडासान दवरूंक आमकां तूं साध्य कर. मागता हांव जेजूच्या भोव पवित्र नांवान. आमेन.